प्रेज द लॉर्ड. जेजू तुजो मोग कोत्ता. मोगाचेलो आयज आमी शिकोया मागणें कशें करचें पळय तें. मोगाचेलो हो व्हिडिओ 8 वा 10 मिनटांचो जातलो. निमाणे पासून आयकोया. तितून म्हजी गोवायकी आहा आनी कोणाकूय शेरूय कराय. कोणाक मागणें करूं नको, ताका फायद्याक पडटलें. मोगाचेलो देवाचें उतर आमकां सांगता. बायबलान अशें बरयलेलें आहा. मुन्य आवशिरो 18:21. जिवीत आनी मरण हूंय देवान आमचे जिबेचेर दवरलेलें आहा. जशें उलयतलें तशेंच घडोवन येतलें. देखून मोगाचेलो आमी जशें उलोवंक जाय, जशें आमचें सगळें घडोवन येवपाक जाय. मोगाचेलो जेन्ना आमी भासावण्यो देवाचें उतर घेवन मागणें कोत्ता तेन्ना देवूच आमचे सांगात आसता आपलें उतर साकार करूं. देखून भासावणी घेवन मागणी करपाक जाय. उत्पत्तीच्या पुस्तकान आवशर 30 आनी 9 वळी 3 तशेंच वळी 23 ही भासावणी घेवन हांव मागणी कोत्ता. उत्पत्ती आवशर 30 आनी 9 वळी 23. थिंगा अशें बरयलेलें आहा. सर्वेस्वर जुजे सांगात आहलो आनी जुजे कोत्तालो त्या कामांनी हूंय सर्वेस्वर देव ताका येश दितालो आनी जुजे हूंय येशवंत आनी सुभागी जायत वेतालो. आतां हांव मागणी कोत्ता तोच सर्वेस्वर देव जुजे सांगात आहलो तो आयजूय आसा. तो बदलो ना आनी म्हज्या बऱ्या कामांनी तो म्हाका येस दिता आनी हांव येशवंत आनी सुभागी जायत वेतां. मोगाचेलो हें मागणें सकाळीं उठ्ठना हो स्क्रिप्चर वो तूं जेवणाक बसतना, रातचो न्हिदोक वयतना, तूं मोटरसायकल स्टार्ट मारून मुखार वयतना, गाडयेन बसून ड्रायवींग करचे पयलीं, वो तुज्या धंदो उगडून तूं रोजार कोत्ता तेन्ना, वो तुज्या कामाची सुरवात कोत्ता तेन्ना हो स्क्रिप्चर घेवन मागणें करात मोगाचेलो. कित्याक सर्वेस्वर देव सांगात आसा. तर मोगाचेलो हो जुजे कोण? सर्वेस्वर जुजे सांगात आहलो म्हणटा तो जुजे कोण? आमी जाणो देव अब्रामाचो, देव येजाकाचो, देव जाकोबाचो. होच जाकोब तो इस्रायल आनी ह्या जाकोबाचे 12 जाण भुरगे आनी हो जुजे म्हणटा तो 11वो. जुजेची माय राकेल. जाकोब हे राकेलीचो खूब मोग कोत्तालो आनी राकेलीचो मालगडो हो जुजे. आनी हे जुजे म्हणटा ताका बापायन एक विचित्र रंगाचे आंगोसर केल्लें आनी जुजे चडसो घराच आसतालो. हे जाकोबाचे उरलोले भाव बापाच्यो बोकड्यो गोरवां घेवन चोरोंक वयताले आनी केन्नाय केन्नाय जाकोब हे जुजेक भावाक चोवपाक वा तेंची खबर काडपाक तांकां धाडटालो. आनी हो जुजे म्हणलोलो ताका सपनाची वळख दिवपाचो, सपन पारखुपाचो देवान ताका वरगूण दिल्लो. आनी पाय जाकोब जुजेचो खूब मोग कोत्ता म्हूण दुसरे भाव जुजेक जोळटाले. आनी एक दीस जाकोब जुजेक सांगता, जुजे वच आनी तुज्या भावाची जे सुवातेर ते गोरवांक घेवन आसा खबर घेवन यो. पयसान भाव जुजेक पळयताय आनी म्हणटाय होच सपनाकार येता, आमी ताका मारून उडोवया. आनी तो तांकां लागीं पावना फुडेंच भाव तेज्या आंगोस काडून ताका विंगलो कोत्ता, ताका मारूय घालता आसतले.
पूण थोडे भाव म्हणपाक लागले ना ताका आमी मारचो न्ही, तेजो आमी जीव काडचो न्हू, पूण ताका आमी थिंगा एक पाडी बांय आहा ते बांयक उडोवया. मागीर सगळ्यांनी थाराव घेतलो आनी ताका व्हरोन थिंगा बांयक उडयलो. उपरांत ते सायडी मेदिनी आनी इस्माइली लोक येताले खंय आनी बांयतलो काडलो आनी ताका इस्माइलितांक इकलो. इस्माइलितांनी ताका इजिप्तान बाजरां व्हरोन विक्रेक दवरलो आनी इजिप्ताच्या पादशाचो एक शेवक आहलो पातेफर म्हणलोलो. तेणें जुजेक विकतो घेवन गुलाम कसो वयलो आपणाच्या घरान. आनी जेन्ना जुजे कसलेंय काम करतालो तेन्ना देव ताका यशोद कोत्ता तो जुजेच्या दोनयान पळयलो, पातेफरान पळयलो. उत्पत्ती आवयसर 3:9 ओळी 3 पातेफरान पळयलो. जुजे खूंय शेतान उबो दवरलो जाल्यार शेत बरें पिकतालें. जुजे खूंय धंद्यार दवरलो धंद्यार फायदो येतालो. हे जुजेच्या दोनयान पातेफरान पळयलें आनी जुजेच्या हातीन सगलो कारभार गायलो. सगलें जुजेनी पळोवपाक जाय अशें आनी त्या घराचो ताका वडील केलो. जुजे चोवपाक सोबीत दिसतालो पूण पातेफराची बायल जुजेचेर नदर धरुनासली आनी जायते पाटी ती ताका सांगताली यो म्हजें सांगात न्हीद. पूण जुजे तयार नासलो कित्याक जुजे देवाक भियेतालो. आनी अशे दीस वयता वयता एक दीस पातेफराचे बायलेन जुजेक धरलो, तेज्या आंगोसराक धरलें आनी म्हणपाक यो म्हजें सांगात न्हीद. तेन्ना जुजे आपले आंगोसूच तिच्या हातान सोडून भायर धांवलो. तेन्ना पातेफराचे बायलेन बोब मारली तो भायर गेले उपरांत आनी सगळीं चाकरां येयलीं आनी म्हणपाक लागली वो हेब्रोवाचो भुरगो जाका कामाक दवरला तेणें म्हज्या कुडीची रात घायलो. आनी ते आंगोस घेवन तशीच रावली घोव येव पासून. उपरांत घोवाक सांगलें तुवें हो गुलाम हाडून कामाक दवरला तेणें म्हजे कुडीक रात घायलो. पातेफर रागान बोल्लो आनी जुजेक जेलीन घायलो. आनी जुजे आतां जेलीन आहा. आतां जुजे सांगाता सोरेस्पोर जेलीनूय आहा. जेलरांनी जुजे बरो म्हूण पळयलो आनी सगल्या कोयत्यांक जेलरांनी जुजेच्या हातान घातले. अशें ते जेलीन 2 जाण फारोवाचे चाकर आहले, एकलो कूक आनी एकलो वेटर. आनी ते जुजे सांगाता जेलीन आसले. तांकां दोगांयकूय वेटराक आनी कुकाक एक दीस सोपोन पडटा आनी ते सोपोन पडले उपरांत ते निराशे अशें जाताय. तेन्ना जुजे तांकां पळयता आनी म्हणटा तुमकां कितें जालां, आयज तुम खुशाल नाय. तेन्ना ते दोगूय सांगताय की आमकां सोपोन पडलां आनी तेजो अर्थ आमकां मेळना. मागीर जुजे तांकां सांगता म्हाका हांव तुमकां तुमच्या सपनाचो अर्थ सांगता. मागीर तो सांगता तुमचे भितरले एकल्याक फारो राजा सुटका दितलो आनी दुसऱ्याक गोळार मारतलो. म्हणल्यार वेटराक सुटका दितलो आनी जो कूक आहा पोदेर आहा ताका गोळार मारतलो. आनी तेणें सांगलेलें तशेंच जालें. आनी जुजेन ह्या वेटराक सांगलोलें जेन्ना तुका सुटका मेळटा तेन्ना राजा फुडें म्हजेय पासत उतर घाल सुटका मेळपाक. पूण तेणें तेजी कांय खबर केलें ना. थोडे दिसांनी राजाक एक सोपन पडटा आनी राजा घुस्पोता. राजाक हे स्वप्नाचो अर्थ मेळना. 2 स्वप्नां एकूच सारकी. तर सगळे इजिप्तांतले व्हडले व्हडले पारक्यांक व्हडले व्हडले मुत्र्यांक राजा आपोवन हाडटा पूण कोणाच्यान त्या स्वप्नाचो अर्थ सांगपाक जायना. तेन्ना ह्या वेटराक
जेलीन एक पारखी आहा. झुजेची खबर हो वेटर राजाक सांगता, पारवाक सांगता जेलीन आहा. तेन्ना ताका बेगीन बेगीन झुजेक राजा फुड्या हाडपाक लायता. तेजे हाड काडटाय, ताका आंगाव सुद्दां राजा फुडें हाडटाय. आनी तेन्ना राजा ताका म्हणटा, हांवें आयकलां तुका पारखेवपाची म्हायती आहा. तेन्ना झुजे सांगता, म्हाका न्हू, पूण म्हजो देव तुका सांगतलो पारकोण्याचो गूट. आनी तेन्ना मागीर झुजे पारकोण्याचो राजाचो गूट सांगता. राजा कितें कितें दिसपडलें आनी हें कितें तें कितें. तेन्ना तो सांगता, पयलीं 7 वर्सां तुवें जायते पिकावळीची 7 वर्सां जावन आसतली, जायती पिकावळ येवपाची. आनी दुसरी 7 वर्सां दुखोळ येवपाची. त्या पासून तो सांगता, पयलीं 7 वर्सांनी जें तूं कितें रोयता वो जोडटा तें वद्दें सांबाळून दवर. जेन्ना दुकोळाच्या वखदार दुसऱ्या 7 वर्सां हे तुका खावपाक वो तुजे पोरजेक सालवार करपाक शिरी पडटलें. आनी तेन्ना राजा खुशाल जाता आनी सगल्या मुत्र्यांक आपयता आनी म्हणटा, आख्ख्या इजिप्तान हे सगळें सांबाळटलो असलो बुद्धिवन मनीस कोण आसतलो. झुजे भायर दुसरो कोणूच आसूंक शकना. अशें राजा जेलींतलो जो हेब्रोवाचो भुरगो झुजे आहलो, तो गुलाम आहलो, ताका काडटा आनी राजपाल करता. आपली मुदी दिता, आपले आंगोस दिता, आपलो दुसरी गाडी दिता आनी अशें आख्ख्या इजिप्तांनी ताका प्रधानमंत्री करता, राजपाल करता, म्हणजे राजा सकल. आनी अशें आख्खें इजिप्त झुजे हातान घालता. मोगाच्यान पळयात, सर्वेस्पूर झुजे सांगात आहलो आनी झुजे करतालो सगळे तेज्या कामांनी सर्वेस्पूर ताका येस दितालो आनी झुजे येशवंत आनी सुभागी जायत वयतालो. जेन्ना भावार ताका मारताले तेन्ना सर्वेस्पूर झुजे सांगात आहलो ताका मारूंक दिवंक ना. जेन्ना झुजेक बांयक उडयलो सुकलोले, सर्वेस्पूर झुजे सांगाता बांयकूय आहलो, ताका बांयक मरोंक वो रावंक दिवंक ना. जेन्ना झुजे पातीपारा एक काम करतालो, सर्वेस्पूर झुजे सांगाता पातीपारा बारबर आहलो. उत्पत्ती 3:9 वाचल्यार चोयात. जेन्ना झुजेक जेलीन घातलो, सर्वेस्पूर झुजे सांगाता जेलीन आहलो. उत्पत्ती 3:9 गेल्यार मेळटा सर्वेस्पूर झुजे सांगाता आहलो म्हूण. आनी जेन्ना जेलीसान राजा फुड्यान झुजेक वयलो, सर्वेस्पूर झुजे सांगाता राजा फुड्यान देखून आहलो. आनी त्याच राजान सर्वेस्परान त्या राजा उद्देशी झुजेक एक गुलाम आहलोलो, तो राजा केलो. देखून मोगाच्यान हो स्क्रिप्चर आमी म्हणूंक जाय, बासावणी म्हणून मागणी करपाक जाय मोगाच्यान. कितें म्हूण सर्वेस्पूर झुजे सांगात आहलो आनी झुजे करतालो सगल्या कामांनी झुजेक तो येस दितालो आनी झुजे येशवंत आनी सुभागी जायत वयतालो. तोच सर्वेस्पूर आयजूय आसा आनी सदांकाल आसा. आयज तो म्हज्या सांगात आसा आनी म्हज्या बऱ्या कामांनी सर्वेस्पूर देव म्हाका येस दिता आनी हांव येशवंत आनी सुभागी जायत वता. मोगाच्यानो जेन्ना हांव कुयट सरू गोंय येयल्लो तेन्ना हांवें एक रोस आमलेटीचो म्हणून गाडो घायलो. आनी म्हाका म्हजी बायल शेजारी सगळीं म्हणटा, आरे हिंगा कितें जाता, कोण येतलो तुका हिंगा खावपाक, अशें म्हणटालो. पूण हे बासावणीचेर बुनयाद मारून हांवें गाडो सुरवात केली. ह्या गाड्याचेर जोडून 2 शॉपां केलीं. 5 वर्सां रावलो गोंयांत, 2 शॉपां केलीं त्या गाड्याचेर जोड. 2-3 फ्रीज गेल्यो, मोटरसायकल गेली. 5 वर्सां पासून भरपूर पोटभर आमी जेवली. घराचे वयर शेडूय गायले. पासपोर्ट पुर्तुगेज पासपोर्ट करपाक सगळे पयशेय केले. सर्वेस्पूर देव म्हजे सांगाता
ते सुवातेर आसलो आनी हांव करतालो बऱ्या कामांनी तेणें म्हाका बरें येस दिलें आनी तेणें म्हाका यशवंत आनी सुभागी केलो. आयज म्हाका तेणें ह्या आयलंडाच्या गांवांत धाडला आनी थिंगाय म्हाका तेणें बरें काम दिलां आनी 2 एवॉर्डूय दिले. कोणी दिले म्हाका तो स्क्रिप्चर हांव दीस रात म्हजें काम करता आसतना, उठ्ठा आसतना, न्हिदता आसतना, जेवता आसतना, चलता आसतना वो कसलेय कामां तो स्क्रिप्चर हांव म्हणटा वो सर्वेस्वर म्हजे सांगाता आसा आनी सगळ्या म्हज्या कामांनी म्हाका बरें यश मेळटा आनी हांव यशवंत आनी सुभागी जायत वयता. हो स्क्रिप्चर हांव म्हणटा. आयज देवान म्हाका यशवंत आनी सुभागी केला. म्हाका स्क्रिप्चर घेवन मागणी करात. जिवीत आनी मरण जिबीर आहा भावार्थ दवरात. तो स्क्रिप्चर तूं उलयता आनी तशेंच जातलें घडटा जाल्यार कोणाकूय शेअर करात. गॉड ब्लेस यू.